नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं कौस्तुभ बापटे तुमकां ह्यो प्रादेशीक खबरो दिता. संवसार संसदीय लोकशायेक सर्वोत्तम शासन वेवस्था म्हूण मान्यताय दिता आनी विकसीत भारताचें ध्येय साध्य करपाची व्हड जापसालदारकी तरणाट्या लोकप्रतिनिधींचेर आसा अशें लोकसभेचे सभापती ओम बिर्ला हांणी सांगलें. काल मिरामार पणजे हांगा आयोजीत कॉमनवेल्थ पार्लमेंटरी असोसिएशन भारत विभाग झोन 7 अस्तंत विभाग परिशदेचें उक्तावण केल्या उपरांत ते उलयताले. गोंय, गुजरात, महाराष्ट्र ही दर्यादेग लाभिल्लीं राज्यां. दर्यादेगे खातीर खुबश्या आव्हानांक ह्या राज्यांक तोंड दिवचें पडटा. मात तांणी ह्या आव्हानांतल्यान संद तयार केल्या आनी स्वताच्या राज्याची उदरगत केल्या. आयज ही तिनूय राज्यां देशांतलीं सगळ्यांत चड जीडीपी दिवपी राज्यां म्हूण वळखतात अशें लोकसभेचे सभापती ओम बिर्ला हांणी म्हळें. आपल्या मतदारसंघाची उदरगत करप ही जण एका लोकप्रतिनिधीची नैतीक जापसालदारकी आसा. उदरगत करतना अंत्योदय समाज कल्याण करपाक म्हत्व दिवपाक जाय. राज्याच्या उदरगती खातीर गांवांक सक्षम करप तशेंच आधुनिकीकरणाचो उपेग करतना मानवी संवेदनशीलतायेक म्हत्व दिवन तशेंच जनमत विचारांत घेवन गरजे प्रमाण नवीन धोरणां कायदे जावपाक आयच्या लोकप्रतिनिधींनी म्हत्व दिवपाक जाय अशें तांणी हे वेळार सांगलें. हम विधायक हैं, राज्य विधानसभाओं के अंदर कानून बनाने, नीतियां बनाने, पॉलिसी बनाने का काम हमारा, लेकिन हमारा काम अपने अपने क्षेत्र के विकास के साथ मानवीय गरिमा और किस तरीके से कल्याणकारी योजनाओं के माध्यम से हम समाज के अंतिम व्यक्तियों को मानवीय गरिमा से का जीवन जी सके, इसके लिए हमारा प्रयास रहता है. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी वेपार, पर्यटन, कॉरिडॉर, शारी साधन सुविधा आनी दर्यादेग वेवस्थापन उर्बा दिवपा खातीर गोंय, महाराष्ट्र आनी गुजरात राज्यान एकवटीन काम करपाची गरज उक्तायली. विकसीत भारताच्या संकल्पनेचेर उजवाड घालतना मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें. Achieving this vision and will require the energy, creativity and dedications for our entire nation, especially its youth. As the Prime Minister emphasizes, the Yuva Shakti is one of the four pillars of our Vikasit Bharat, alongside the Nari Shakti, Kisan Shakti and our commitment to Garib Kalyan. In this context, the role of the young legislature in our assembly and the parliament becomes even more vital. The young legislatures bring the fresh perspectives and innovative ideas. फोंडेच्या पोटवेंचणुके खातीर आदर्श आचारसंहिता लागल्या उपरांत गोंय विधानसभेचें गिमाळें अधिवेशन रद्द केल्लें. ही आचारसंहिता आतां सोंपल्या ते खातीर हें अधिवेशन परतून आपोवपाची मागणी करपी एक पत्र गोवा फॉरवर्डचे अध्यक्ष आनी फातोर्डेचे आमदार विजय सरदेसाय हांणी राज्यपाल पुसापती अशोक गजपती राजू हांकां धाडलां. आदर्श आचारसंहिता लागू जाल्ल्यान कसलीच चर्चा करिनासतना अर्थसंकल्पाक मान्यताय दिल्ली अशें जरी आसलें तरी ह्या अधिवेशनांत गोंयचे जमनीची राखण करप, न्हंयांची राखण करप, खाजगी उद्देगांक गोंयकारांक 80% आरक्षण करप सारकिल्लीं म्हत्वाची विधेयकां येवपाची आशिल्लीं. पूण अधिवेशन स्थगीत जाल्ल्यान ह्यो चर्चा जावंक शकल्यो ना. ह्या आनी हेर कांय म्हत्वाच्या विधेयकांचेर चर्चा करपा खातीर हें अधिवेशन घेवप गरजेचें अशें सरदेसाय हांणी आपल्या पत्रांत म्हळां. ओंकार हत्ती परत आयिल्ल्यान पेडणेच्या कळशीमोपा वाठारांत आतां भिरांत पातळ्ळ्या. थळाव्या नागरिकांनी काजींनी वचपाचें लेगीत सोडलां. जाल्यार ओंकार हत्ती मिरसांगाचे रोंपे, कवाथे, अळसाण्याची पिकावळ, केळीची नासधूस करता अशें थळावे शेतकार सांगतात. ह्या परिस्थितीच्या फाटभुंयेर काल थळावे आमदार प्रवीण आर्लेकर हांणी ह्या वाठाराची पळोवणी केली. ओंकार हत्तीचो प्रस्न सुटावो करचो, ताका परत महाराष्ट्रांत धाडचो अशी मागणी आपणे रान मंत्री विश्वजीत राणे हांचे कडेन केल्या अशी म्हायती आमदार प्रवीण आर्लेकर हांणी हे वेळार दिली. शेतकारांक जाल्ले लुकसाणाच्या फाटभुंयेर सरकार अशाच शेतकारांक लुकसाण भरपाय दितले अशें आर्लेकर हांणी म्हळां. हवामान. गोंय वेधशाळेन नोंद केल्ले प्रमाण गोंयांत चडांत चड तापमान 34.5 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला, जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 24.4 डिग्री सेल्सियस इतलें नोंद जालां. आयज गोंयांत उश्ण वा दमट हवामान आसतलें असो अदमास लेगीत गोंय वेधशाळेन उक्तायला. IPL क्रिकेट सर्तींत काल कोलकात्यांतल्या इडन गार्डन्स मैदानाचेर जाल्ल्या खेळांत लखनौ सुपर जायंट्स पंगडान कोलकाता नायट रायडर्स पंगडाक 3 गड्यांनी हारयले. पयली फलंदाजी करतना कोलकाता नायट रायडर्स पंगडान निर्धारीत 20 षटकांत 4 बाद 181 धांवड्यो केल्ल्यो. उपरांत जैता खातीर आशिल्ल्या 182 धांवड्यांचे मोख लखनौ सुपर जायंट्स पंगडान निमण्या षटकांत पुराय केले. आयज गुवाहाटींत राजस्थान रॉयल्स आनी रॉयल चॅलेंजर्स बेंगलुरू पंगडां मदीं सांजे 7:30 खेळ जातलो. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागाचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकपाक मेळटले आयज सांजेच्या 7:20 आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.